ಕ್ರಿಸ್ತತೆ ಮೊಗಾಳ ಭಾವಂ ಬಣ್ಣಿನೋ ಮಂಗಳೂರು ದಿಯಸಿಜಿನ ಆತ ಪ್ರಾರಂಭ ಕೆಲ್ಯ ಭವಾರ್ಥಸೋ ದಿವೋ ಹ್ಯಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ತುಮಕ ಸರ್ವಾಂಗ ಆಮೇ ಸ್ವಾಗತ ಮುಂಟಾ. ದೈವಿಕ ಶಬ್ದಚ ಮೇಳಚ ಯಜಕ ಆಮೇ ದೇವಚ ಉತ್ತರ ವಿಷಾಂತ ಹರಿಯಕ ಸೋಮಾರ ಸಂಜೆರ ಹಿ ಮಾಹಿತಾನಿ ಸಮಜೋಣಿ ದಿವಂಕು ಅಮಕ ವರ್ತ ಅಭಿಮಾನ ಭೋಗ್ತಾ ಆನಿ ಹೋ ಅವಕಾಶ ಅಮಕ ದಿಲ್ಯಾಕ ಆಮ್ಯಾ ಗೋಳಿ ಬಾಬಾಂಕ ಆಮೇ ಆಭಾರಿ ಜಾವನ್ ಆಸಾ. ಗೆಲೆ ತ್ಯಾ ಹಪ್ತ್ಯಾಂತ ಆಮೇ ದೇವಚೆ ಉತ್ತರ ಸಮಜೋಂಚಿ ಗರ್ಜ ಕಿತ್ಯಾ ಮ್ಹಣೋನ್ ಆಮೇ ಸಮಜೋನ್ ಘೇತ್ಲೆ. ದೇವಚೆ ಉತ್ತರ ಅಮಕ ಸಮಜೋಂಚಿ ಗರ್ಜ ಹಾಕಾ ಸಭಾರ ಕಾರಣ ಆಸಾತ. ಪೋಯಿತ ಪುಸ್ತಕಸ್ ಸಭಾರ ದಾಖಲೆ ಅಮಕನ್ ದಿತಾ. ಹೇ ದಾಖಲೆ ಆಮೇ ಗೆಲೆ ತ್ಯಾ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮಂತ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಂತ ಆಮೇ ಪೊಳೆಯಲೆ. ದೇವಚೆ ಉತ್ತರ ಅಮಕ ಸಮಜನಾ ಆಮಚಸ್ ಭಾಷೆಂದ ವಾಚತನಾ ಅಮಕ ತೊಡೆ ಬೋಟಿ ಸಗಳ್ಯಾ ಶಬ್ದಾಂಚ ಅರ್ಥ ಕಳನಾ. ಕಿದ್ಯಾಕ ಹಾಕಾ ವಿವಿಧ ಕಾರಣ ಆಸಾತ್. ಪಯಲ್ಯಾ ಸುವಾತೆರ ಪಯಲ್ಯಾ ಕಾರಣ ಜಾವನ್ ಆಸಾ. ದೇವಚೆ ಉತ್ತರ ಹೇ ಪವಿತ್ರ ಪುಸ್ತಕಚೆ ಉತ್ತರ ಬರೆಯಲ್ಲೆ ಆಮಚ್ಯಾ ಜಾಗ್ಯಾರ ನೈ. ಆಮಚ್ಯಾ ಗಾವಂತ ಹೋ ಪವಿತ್ರ ಪುಸ್ತಕ ಉತ್ಪನ್ನ ಜಾವಂಗ ನಾ. ಹೋ ಪವಿತ್ರ ಪುಸ್ತಕ ಬರೆಯಲ್ಲ ಜಾಗೋ ಆತಂಸ ಇಸ್ರಾಯಲ್ ದೇಶ್ ಅನಿ ತೊಂಚೋ ಜಾಗೋ ಅನಿ ಆಮಸೋ ಜಾಗೋ ಹಾಕಾ ವ್ಯತ್ಯಾಸ ಆಸಾ. ಹಾಕಾ ಆಮಿ ಜಿಯೋಗ್ರಾಫಿಕಲ್ ಡಿಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಮುಂಟಾವ್ ಮುಂಜೆ ತ್ಯಾ ಉತ್ಪನ್ನ ಜಲ್ಯ ಜಾಗ್ಯಾತಾವನು ಹಂಗಾ ಏಕ ಗ್ಯಾಪ್ ಆಸಾ. ಉದಾಹರಣೆ ಕಮ್ಮಿ ಗೆವ್ಯಾ ಮಾರ್ಕಾಚ ವಾಂಜಲಂತ ಪೊಯ್ಲ ಅವಸರಂತ ಆಮಿ ವಾಸ್ತಾವ್ ಓಳ್ ನೋ. ಮಾರ್ಕಾಸ ವಾಂಜಲ್ ಪೊಯ್ಲ ಅವಸರ ನೋವ್ಯಾ ಓಳಿಂದ ಆಮಿ ವಾಸ್ತಾವ್ ಗಾಸ್ಪಲ್ ಆಫ್ ಮಾರ್ಕ್ ಚಾಪ್ಟರ್ 1 ವರ್ಸ್ 9 ಅಶೇ ಆಸ್ತಾ. ಜೇಜು ಗಲಿಲೆಯಚ ನಜರೆತ್ತಾವನ್ ಆಯ್ಲೋ ಆನಿ ಯೋರ್ದನ್ ನೈಂತ ಜುವಾವ ಲಕ್ಷೆ ತಾಣೆ ಸ್ನಾನ್ ಘೇತ್ಲೆ. ಜೇಜು ಗಲಿಲೆಯಚ ಯೋರ್ದನ್ ನೈಂತ ಯೋನು ತಾಣೆ ಸ್ನಾನ್ ಘೇತ್ಲೆ ಮುಣ ತೋ ಗಲಿಲೆತಾವನ್ ಆಯ್ಲೋ ತೈ ಅಷ್ಟಾ ನಜರೆತ್ ಮುಳ್ಳ್ಯಾ ಗಾವಂತ. ಆತಾ ಆಮಿ ಕಂಚಾಯ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಯಾ ಕೊಂಗ್ನಿ ಶಬ್ದ ಕೋಶಂತ ಯಾ ಡಿಕ್ಷನರಿಂತ ಗಲಿಲೆಯ ಯಾ ನಾಜರೆತ್ ಮುಣನ್ನ ಸೊದುಂಗ್ ಗೆಲಾರ ಯಾ ಶಬ್ದಾನ್ ಸೊ ಅರ್ಥ ಕಿತ್ಯ ಮ್ಹಣ ಸೊದುಂಗ್ ಗೆಲಾರ ಆಮಕಾ ತಸೊ ಅರ್ಥ ಮೇಳನಾ. ಕಿತ್ಯಾಕ ಮ್ಹಣ್ಯಾರ ಯೇ ಚಾಲ್ತೆ ಆಮಿ ವಾಪರ್ಚೆ ಶಬ್ದ ನೈ ಹೆ ಹಿ ಜಾಗ್ಯಾಂಚೆ ನಾವಾನ್ ಜಾವನ್ ಆಸಾತ್. ತಸೆನ್ಸ್ ಉಪ್ರಾಂತ ಎಕ್ವಿಸಾವ್ಯಾ ಓಳಿಂದ ಆಮಿ ವಾಸ್ತಾವ್ ಉಪ್ರಾಂತ ತೆ ಮುಂಜೆ ಜೇಜು ಆನಿ ತಜೆ ಶಿಸ್ ಕಫರ್ನಾವಂತ ಯೋನ್ ಪಾವ್ಲೆ. ಕಫರ್ನಾವಂತ ಯೋನ್ ಪಾವ್ಲೆ ಕಫರ್ನಾವ್ ಅನೇಕ ಗಾಂವ್ ಅನೇಕ ಹಳ್ಳಿ ನಾಜರೆತ್ ತಾವನ್ ಇಲ್ಲಿ ಪೊಯ್ಸ್ ಆಸಾತಿ. ಆತ ಗಲೆಲೆಸೊ ಸರೋವರ್ ನಾಜರೆತ್ ಕಫರ್ನಾವ್ ಹೇ ಜಾಗೆ ಆಮಚ ಹ್ಯಾ ದೇಶಾಂತ ಯಾ ಆಮಚ ಹ್ಯಾ ದಿಯಸೆಜಿಂತ ಯಾ ಆಮಚ ರಾಜ್ಯಾಂತ ನಾಂತ. ಆನಿ ತಸೆ ಜಲ್ಯಾನ ಹಿ ನಾವ ವಾಚತನಾ ಅಮಕ ತೊಡೆ ಪೋಟಿ ಹೆ ಕಿತೆ ಮುಳ್ಳ ಏಕ ನಾವ ಅಲ್ಲ ಏಕ ಸವಾಲ ಉಪಜತಾ. ತಸೆನ್ಸ ಹೇರ್ ನಾವ ಆಸಾತ ಜೆರುಜಲೇಮ್ ಬೆತಾನಿ ಅನಿ ಜುದಯಂತ್ಲೆ ಬೆತ್ಲೆಹೇಮ್ ಗಲಿಲ್ಯಾಚ ಸರೋವರ ಲಾಗಿ ಬೆತ್ ಸಾಯ್ದಾ ಅಶೆ ಬರಾ ನಾವ ಆಮಿ ವಾಚತನಾ ಅಮಕ ಹೆ ಜಾಗೆ ಮುಣ ಕಳನತ್ಲ್ಯಾರ ಹಾಂಸೋ ಅರ್ಥ ಸಮಜೋನ್ ಕಷ್ಟ ಮಾಡ್ತಾ. ಪೂಣ ಆಮಿ ಏಕ ಮ್ಯಾಪಾಚೇರ್ ಪೊಳೆಯಲ್ಯಾರ ಹ್ಯಾ ಜಾಗ್ಯಾಂಚೆ ನಾವಂತೆ ಆಮಕ ಪೊಳೋ ಮೇಳ್ತಾ. ಆಮಿ ದೇಖೋನು ಇಸ್ರಾಯೇಲಚೆ ಮ್ಯಾಪ್ ಆಮಿ ಪೊಳೋನು ತೈ ಅಷ್ಟ್ಯಾ ಜಾಗ್ಯಾಂಚಿ ನಾವ ಸಮಜೋನ್ ಕಣಂಚಿ ಆಮಕ ಗರ್ಜ ಆಸಾ. ಕಿತ್ಯಾಕ ಮ್ಹಳ್ಯಾರ ಹಿ ನಾವ ಹ್ಯಾ ಪೋಯಿತ ಪುಸ್ತಕಾಂತ ವಾಪಾರ್ಲ್ಯಾಂತ
आनी इतलेंच न्हय थोडी रावा ती पोरण्या सल्ल्यांत उपयोग केल्ली तसली आतां नव्या सल्ल्यांत थोडे पटी तें बदलावण जाल्या ह्या तसल्या तसली नांवां आमकां नव्या सल्ल्यांत पळोवंक मेळना. पोरण्या सल्ल्यांत हेर सबार जाग्यांची नांवां आनी तांचो उल्लेख केला. उदाहरणेक आमकां सांगलां असिरिया म्हणून, निनिवे म्हणून, बॅबिलॉन म्हणून. ही नांवां इज्रायलाच्या प्रदेशांत आसची जाग्यांची नांवां न्हय, ही पयशिल्ली हेर राष्ट्रांची नांवां. तशेंच इजिप्त आमी जाणा हो इज्रायलाचो वांटो न्हय, हो आनी एक राष्ट्र. फारावो राय थंय राजवट चलयतालो आनी इज्रायल परजा थंय गुलाम जावन आशिल्ली. सुमार 400 वर्सां थंय ते गुलाम जावन आशिल्ले. अशें आसता पयत पुस्तक विविंगड जाग्यांची जाग्यांच्या नांवांचो उल्लेख करता. अशें जाल्ल्यान आमकां कळीत असल्या जाग्यांची नांवां ह्या पोयत पुस्तकांत नात आनी पोयत पुस्तकांत आशिल्लीं नांवां आमकां कळीत नात. हें आमी मेपार पळोवन वाचून समजून घेतल्यार मात्र आमकां हें साध्य आसा. आतां जाग्या विशीं उलयतना आमी खाली जाग्यांची नांवां मात्र सांगचीं न्हय, त्या जाग्यांनी कितें घडटा, कितें जाता, असल्या जाग्यार कसले रूख जाणां आनी वाडटात. जियोग्राफी म्हणले तक्षण आमी खाली धरण, भुंयी, न्हंय, तळे म्हणचे मात्र न्हय, थंय उत्पन्न जावची रूख जाणांय आमकां विविंगड जावन आसा. जाल्यार तांचो उल्लेखी आमी समजून घेवंक जाय. पयत पुस्तक अंजुराच्या रुखा विशांत दाखवाले विशांत आमकां सांगता, पूण आमच्या गांवांत आमी दाखवाल पळयना कित्याक आमच्या गांवांत दाखो जायना. तशें आसता थोडे पावटी असल्याचो उल्लेख करतना असो अर्थ समजूंक आमकां तितले सयली जायना. हाका एक उदाहरण जावन जुआंच्या वांजलांत आमी पळयता 15व्या आवासवरांत जेजू थंयसर शिकोवण दिली म्हणटा, हांव जावन आसा खरी दाखवल, तुमी म्हजे फांटे म्हणून, म्हजो बाप माली जावन आसा म्हणून. अशें जेजून आपूण दाखवल आनी तुमी फांटे म्हूण शिसांक सांगतना शिसांक तसो अर्थ समाज समजलो आसतलो, कित्याक तांकां दाखवाल कितें म्हूण तें जाणात आनी दाखवाल कशी वाडटा आनी कशें फांटे म्हूण तें तांकां कळटा. पूण आमकां हांगा दाखवाल पळोवंक मेळना, देखून आमी दाखवाली विशयांत ती आमी समजूंक जाय. आनी तशेंच हांगा आमच्या गांवांत आसच्या रुखा जाणांची माहेत आमी समजून घेवंक जाय. हांगा आसची रूख जाणां तेय नात. उदाहरण एक जेजून दाखवालीचें उदाहरण दिल्लें, एक आंब्या रुखाचें या माडाचें जावन दितो नारला माड या तोळटो माड या माडी हांचो उल्लेख जेजून दिवंक ना, कित्याक त्या जाग्यार तसले रूख आसनात. तेय खाजुराचे रूख आसात आनी असले रुखांचो उल्लेख थंयसर आसा. पूण आमच्या गांवांत आसच्या रुखा जाणांचो उल्लेख पोयत पुस्तकांत आमकां पळोवंक मेळना. हें आमकां समजूंक आसलें पयलें कारण, हो बायबल हो पोयत पुस्तक आमच्या जाग्यार बरयलो न्हय, तो दुसऱ्या जाग्यार बरयल्लो म्हणून आमी समजूंक जाय. आनी एक कारण जावन आसा भाव भयणीनो, हो बरयलो काळ. आमी जाणा लुकाच्या वांजेलांत आमकां पयल्या आवासवरांत लोक पांचव्या वळींत सांगता, लुकाचो वांजेल पयलो आवासवर वळ 5 जावन गॉस्पल ऑफ लूक चॅप्टर 1:5 ऑनवर्ड्स. जुदयाच्या राया हेरोदेच्या काळार आबियाच्या वर्गाचो जाकारे नांवाचो याजक आसलो, ताचे पत्नीचें नांव एलिझाबेथ. हांगासर जुदेया म्हणल्या जाग्याच्या राज्याच्या राया हेरोदेच्या काळार. आतां हो हेरोद कोण म्हणलें आमी नाणा,
हें एक नांव गी हो एक मनीस गी कितें म्हणलें आमकां समजूंक आमकां साथ दिना। देखून आमी हो कोण राय आनी जुद्या तो खंयचो प्रांत तो म्हूण आमी समजून घेवंक जाय। तशेंच लुकाच्या वांजेलांत तिसऱ्या आवासवरांती लोक अशें बरयता, तिबेर चक्रवर्तीचे राजवटकेच्या 15व्या वर्सा पॉन्स पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन आसता, हेरोद गालिलेया प्रांताचो उपराय आनी ताचो भाव फिलीप इतुरेयाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपराय आनी लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपराय जावन आसता, आन्नास आनी कायफास श्रेश्ठ याजक जावन आशिल्ल्या काळार जाकारीच्या पुताक जुवांक अरण्यांत देवाचें उतर प्राप्त जालें। हांगासर भाव भयणीनो लोक सबार रायांच्या चक्रवर्तीच्या अधिपतींच्या आनी हेरांची नांवां उल्लेख करून हांगा बरयता। आनी हे राय आमच्या काळार आसचे राय न्हय, तिबेर चक्रवर्ती हो रोमाचो चक्रवर्ती हो केदार राय जावन आशिल्लो, केदार ताणें राजवट चलयली। क्रिस्त शका 15व्या वर्सा तावन तिबेर चक्रवर्ती जावन आशिल्लो। इंग्लिशांत आमी ताका तिबेरियस म्हणटा, एम्पर तिबेरियस हो राय जावन आसता। पॉन्स पिलात पॉन्शियस पायलट हो जुदेयाचो अधिपती जावन आशिल्लो, ताका रोमाच्या चक्रवर्तीन जुदेवाचो जुदेव कुळयाच्या जुदेव प्रांत्याच्या जाग्याक अधिपती जावन नम्यारले। तशें पॉन्स पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन आसता आनी पॉन्स पिलात जुदेयाचो अधिपती जाल्लो क्रिस्त शका 27 इसवी म्हूण आमकां जाणारे सांगतात। म्हणजे आतां आमकां कळटा खंयच्या वेळार हें जाल्लें म्हणून। तिबेरियस चक्रवर्ती जावन 15व्या वर्सा म्हळ्यार 15व्या इसवेंत तो चक्रवर्ती जाल्लो, जाल्यार 15व्या वर्सा म्हळ्यार 15 वर्स कुडसून धरल्यार आमी 1939 क्रिस्त शकाची इसवी जाता। आनी त्या वेळार पॉन्स पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन आशिल्लो। आनी सांगत आस त्या वेळार हेरोद गालिलिया प्रांताचो उपराय आनी ताचो भाव फिलीप इतुरेया त्राकोनीत लिसानिया अबिलिना ह्या प्रांताचो उपराय। आतां हो हेरोद आनी आमी पयल्या वा आवासवरांत वाचलो हेरोद एकच न्हय, पयल्या आवासवरांत वाचिल्लो हेरोद आमी तो हेरोद द ग्रेट म्हणटा आमी, हेरोद द ग्रेट तो सगळ्या इज्रायल परदेशाच्या जाग्याचो राय जावन आशिल्लो। ताच्या मरणा उपरांत ताचें मरण जाल्लें क्रिस्त पूर्व 4 इसवेन, ताच्या मरणा उपरांत ताचे तेग पूत 3 राज्याचे 3 वांटे करून ताणें राजवट चलयिल्ली आनी ताचो एकलो पूत जुदेयाचो राय जावन आशिल्लो, दोग पूत हेरोद ताचो पूत हेरोद एंटिफस म्हणून आनी ताचो भाव फिलीप। तर आमकां समजून येता हो लुकास वांजेल आमकां ह्या विशयान सांगता, म्हळ्यार ह्या रायांच्या काळार जाल्लो विशय हो, तर हो विशय जाल्लो आमच्या काळार न्हय, हो सुमार आतां 2000 वर्सां आदीं जाल्लें घडीत हो लुकास वांजेल उल्लेख करून आमकां बरयता। अशें आमी जाणाव आमच्या पयत पुस्तकांतले बूक ह्या काळार बरयल्ले बूक न्हय। देखून ह्या पुस्तकांनी आमी वाचताना आतां आसच्यो त्यो वस्तू ते विवरसिनात। उदाहरणेक पयत पुस्तकाच्या खंयच्याय बुकान आमी टिवी जावं दी, मोबायल जावं दी, कंप्युटर जावं दी ह्या विशीं आमी वाचूंक आमकां मेळना, कित्याक त्या काळार असल्यो वस्तू थंय वापरूंक नातुल्ल्यो, असल्यो वस्तू विज्ञानान तयार करूंक नातुल्ल्यो। आतां हांव हांगासर व्हिडियो कॅमेरा मुखार तुमकां ही शिकवण दिवन आसा, तुमी म्हाका पळयनात आनी हांव तुमकां पळयना। ह्या व्हिडियो कॅमेरांत रेकॉर्ड जाल्लें आतां टिवीचेर तें प्रसारण जाल्लें तुमी तें पळयतात। हातांच्या काळार आमकां
हे व्हिडिओ आसा, टी व्ही आसा. पूण त्या काळार तसलो व्हिडिओ टी व्ही नातिल्ले. पूण ताणी बरयल्ले उतरच आमकां एक टी व्ही रुपार आसा. म्हणजे ताणी बरयल्ले उतर आमकां आतां त्या काळार जाल्ले विशीं विवर्सून आमकां सांगता. आनी त्या देखून थोडे विशय आमी वाचतना ते त्या काळार जाल्ले विशय जाल्ल्यान आमकां समजूंक कश्ट मारता जावंक पुरो. अशें आमचे मदें एक टेम्पोरल डिस्टन्स म्हणटा आमी, एक वेळा काळाचो व्यत्यास आसा, एक जाग्याचो व्यत्यास आसा, एक वेळा काळाचो व्यत्यास आसा. आतां तिसरें कारण जावन आसा भाव भयणीनो, भास. आमी हांगासर हे कार्यक्रम आमच्याच कोंकणी भाशेंत उलयता आनी कोंकणी भाशेंत ते प्रसारण जाता. आमकां कोंकणी येवच्यांक हांवें तुमकां उलयिल्लें समजता. पूण जर तर आमचे मदें कोंकणी भास येनासलो एकलो व्यक्ती आसा तर ताका हांवें उलयिल्लें समजना. मात्र न्ही, हे कितें उलयता म्हूण तो चिंता जावंक पुरो. तशेंच आतां बायबल पवित्र पुस्तक खंयच्या भाशेन बरयल्लें आनी ती भास आमकां समजता की म्हणलें एक सवाल. आमी जाणा भाव भयणीनो, इज्रायल परदेशी भास जावन आशिल्ली हिब्रू भास, हिब्रावांची भास. ही भास पुरातन काळाची भास जावन आशिल्ली. आमच्या ह्या भारतांत सादारण म्हणटा संस्कृत भास आशिल्ली बरी. आनी पोरण्या सोल्यांतले बूक ते हिब्रू भाशेन बरयल्ले जावन आशिल्ले, आमच्या भाशेन न्ही. तशेंच नव्या सोल्यांतले सर्व बूक ग्रीक भाशेन बरयल्ले जावन आशिल्ले, आमच्या भाशेन न्ही. अशें जाल्ल्यान हो हिब्रू भाशेन बरयल्लो आनी ग्रीक भाशेन बरयल्लो तो पयत पुस्तकाचो वांटो आमी वाचतना आमकां त्यो भासो शिकोवंक कश्ट मारतात आनी त्यो भासो त्या जाणा उलयल्ल्या रिती बरी आतां ते उलयनात. त्या भासांनी बदलावण जाल्या. आतां इज्रायल गांवांत उलोवची हिब्रू भास आनी त्या वेळार ताणी बरयल्ली हिब्रू भास हाका व्यत्यास आसा, अंतर आसा. आनी जाणाऱ्यांनी सांगचे प्रमाणे थोडे शब्द त्या वेळार वापरचे आशिल्ले आतां त्या शब्दांचो अर्थच बदलला, थोडे शब्द नपयन जाल्यात, कोणाकी तांच्या त्या शब्दांचो अर्थच कळना. तशेंच ग्रीक भाशेंनी जालां. नव्या सोल्यांतले बरयल्ले बूक ग्रीक भाशेंत ती ग्रीक भास सादारण म्हणटा एक चालती भास आशिल्ली, कोयने ग्रीक म्हणटात ताका. ती एक उन्नत मट्टाची ग्रीक भास न्ही. आमी जाणा आमच्याच खोडयाळांत, आमच्याच दियेसेजींत आमचीच कोंकणी भास आमी विविध रितीन उलयता. खोडयाळांत आमी एका रितीन उलयल्यार, आमी इल्लो मुडला या बडगा गेल्यार ही भास बदलून आसा. उडपी उतरून कारवार ताणें होन्नावर ताणें गेल्यार आमी जाणा कोंकणी भास कितली बदलावण आसा गे म्हणून. अशें आसता आमच्या ह्या ल्हानशा प्रदेशांत आमची एक भास इतली बदलावण जाता म्हण जाल्यार आमी समजूंक जाय त्यो आदल्या पुरातन काळाच्यो भासो कितल्यो बदलतीत गी म्हणून. अशें जाल्ल्यान थोड्यो संगती त्या भाशांनी बरयल्ल्यो समजूंक आमकां कश मारतात. देखून तुमी बायबल वाचतना थोडे फावटी ते आमच्या हरी एका पानाच्या मुळार थोडे फावटी ते एक विवरण दिल्लें आसा. आमकां थोडे फावटी अशें दिल्लें आसा, देवाचे पूत हांगासर जॉबाच्या बुकांत पयल्या वसरांत एक आमकां सांगलां, देवाचे पूत देवदूत सैतान म्हळ्यार विरोधी वा दुस्मान म्हूण अर्थ म्हणून. अशें थोडे फावटी हांगा असल्या विशयांत आमकां समजून दिवच्या खातीर आमकां हांगा इल्लोसो विवर दिला. कातीक कात लोकां मदें घडोवन आसलेली एक मुन्नी
हिचो अर्थ फुडल्या उतरांनी सांगला म्हणून हांगा एक विवर दिला. अशें आमच्या पोयत पुस्तकांत थोडे विवर दिल्यात. कित्याक थोड्या भासांचो थोड्या शब्दांचो अर्थ आमकां आतां समजूंक भारीक कश्ट मारता. हो बायबल पयस पर्ण सरलो तो हिब्रू भाशेन बरयल्लो, उपरांत ताका ग्रीक भाशेंत ताणें तर्जुमो केल्लो. हाका आमी सेप्तुआ जिंट म्हणटा. ताका एक लांब काणी आसा. 70 जाणां जाणारांनी हो बूक सगळो पर्ण सरलो सगळो एका अस्सरेंच्या रितीन म्हणले बरी 70 दिसांनी तर्जुमो केल्लो म्हणून एक काणी आसा. आसून दी ती काणी. देवाची कृपा कशी आमच्या जिणेंत वावुरता म्हणल्यार आमी सांगूंक जायना. पूण हो हे हिब्रू भाशेन बरयल्लो सगळो पर्ण सरलो ताणी ग्रीक भाशेंत तर्जुमो केल्लो आनी 9 सरलो उपरांत ताणें ताका खुडशिल्लो. तशें सगळो बायबल ग्रीक भाशेंत आतां मेळटा. पूण आमकां हिब्रू जावं दी ग्रीक जावं दी ही भास आमकां कळना, आमी नेणा. अशें जाल्ल्यान उपरांत सांग जेरोमान 3rd and 4th शतमानांत हो हिब्रू आनी ग्रीक दोनी पयल्या भाशेंनी बरयल्ले ते बूक उपय करून तांचो तर्जुमो ताणें लातीन भाशेन केल्लो. हो लातीन भाशेन केल्लो तर्जुमो तर्जुम्याक ताणें वुलगाता म्हूण नांव दिल्लें. इंग्लिशीन ताका वल्गेट म्हणटात. आनी हो इगर्जमातेचो आपणायिल्लो इगर्जमातेन आपणायिल्लो एक स्टँडर्ड बायबल म्हणून एक आमी जाणाव. आनी हो लातीन भाशेन तर्जुमो जाल्लो, उपरांत आतां इंग्लीश भाशेंनी आनी ह्या दिसांनी सबार भाशांनी आतांचो आमचो पोयत पुस्तक तर्जुमो करचें काम चलूनच आसा. सरी सुमार 2000 भाशेंनी तर्जुम्याचें काम चल्लां आनी चलूनच आसा. अशें आसतना आमकां ती भास समजनांतल्यान थोडे विशय आमी आतां कोंकणी भाशेन बरयल्ल्या बायबलांत वाचल्यारय आमकां ते समजूंक कश्ट मारतात. अशें आमचे मदें भाशेचो अंतर आसा. आनी एक कारण आमकां पोयत पुस्तकाचें उतर समजूंक कश्ट मारतात, कित्याक म्हळ्यार संस्कृती, द कल्चरल डिस्टन्स म्हणटा आमी, जियोग्राफिकल डिस्टन्स, क्रोनोलॉजिकल डिस्टन्स, लिंग्विस्टीक डिस्टन्स आनी कल्चरल डिस्टन्स. आमी आतां सबार विवर ह्या पोयत पुस्तकांत वाचता. एक उदाहरण घेवचें जाल्यार लुकाच्या वांजेलांत 23व्या आवासवरांत जेजूक कशें म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा. लुकासो वांजेल 23वो आवासवर ओळ 50. आतां जुदेयाच्या आरिमतेया शारांतलो जुजे नांवाचो एक निवासी आसलो. तो एक बरो आनी नितिवंत मनीस. आनी अशें बरयलां, ताणें पिलातासाशी वचून जेजूची कूड मागली आनी उपरांत ती खुर्सावयली सकल्या देवयली आनी येदोळ पर्यंत कोणाकच दवरून नातलो तसल्या कडपंत पोकरिल्ल्या फोणांनी केपिली. तो दीस शुक्रार म्हणजे तयार असो दीस आनी साबा सुरू जावंक थोडोच वेळ आसलो ती म्हणयेत. आनी अशें उपरांत 26 आसून वाचता, पूण आयतारा फांत्या फरार आपणें तयार केल्ल्यो परमळीक वस्तू घेवन त्यो स्त्रियो समाजाशी आयल्यो. ताणी जेजूची कूड त्या परमळीक द्रव्यांनी वस्तूंनी ताका माखीचें म्हूण त्यो स्त्रियो ते आयिल्ल्यो. ही रिवाज आमचे मदें ना. आमी मातयेपोवांची रीत विंगडच. मरण पावल्ले व्यक्तीक आमी माते पायता. पूण हांगासर बदलावण आसा. एकेका गांवांत एक रिवाज. तशेंच जुवांच्या वांजेलांत आमी दुसऱ्या अवसरांत वाचता, जेजू काना शहरांत एका काजराच्या त्या कार्यक्रमाक हजर आसलो म्हणून. आनी थंयसर आमकां कळटा तांची रिवाज विंगडच. जेजून सांगले थोडे ओपारी आसात. थोड्यो ओपारी आमकां समजतात, पूण थोड्यो आमकां कश्ट मारतात. कित्याक
सगळे वपारी आमच्या संस्कृती प्रमाणे विवर्सूंक नात. आमच्या संस्कृतींत हांगा बदलावण आसा आनी तांच्या संस्कृतींत त्या काळार मस्त बदलावण आशिल्ली. अशें जाल्ल्यान भाव भयणीनो आमकां ह्या जागतीक जाग्याच्या रितीन वेळा काळाच्या रितीन भासाच्या रितीन आनी संस्कृतीच्या रितीन आमकां आनी हो पोयत पुस्तक बरयल्लो काळाक मस्त व्यत्यास आसा. अशें जाल्ल्यान पोयत पुस्तकाचें उतर समजोवंक आमकां ह्यो सगळ्यो संगती आमी उडास दवरूंक जाय आनी देखून त्या वेळार त्या जाग्यांनी त्या संस्कृतीन कितें जालां तें समजून घेवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय आनी ह्या विशीं चडतीक माहिती आमी आमच्या मुखल्या भागांनी तुमकां दितल्या. आनी येवच्या आमच्या मुखल्या भागांत बायबल कसो बरयल्लो, कोणें बरयल्लो, कितले बूक तांतूं आटापल्यात ह्या विशीं समजुनी आमी घेवंक प्रयत्न करतल्या. देखून आमी बायबल वाचया आनी तांतूं आसलें तांतूं बरयल्लें आमी समजून घेवया. मात्र न्हय तें देवाचें उतर देखून तो पवित्र पुस्तक देखून आमी त्या उतरा प्रमाणे चलोवंकी प्रयत्न करया. त्या वेळार तशें केल्यार आमी जोडिल्ली ही माहित आनी मेळिल्ली ही शिकोवण आमकां मस्त फळादीक जातली. देवाची कृपा तुमचे सर्वांचे सोय आसूं. तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. Thank you.